रुदल बाब तुम्ही आता हे पणजेसान जे मेरशे तो सर्वीस रोड आहा पळय थिंगा ते कालवटाचें काम चलता थिंगा पळोवपाक येयलेले तर आतां ग्रामसभेक जेन्ना मेरशेची ग्रामसभा जाली त्या वयशी येयलेलो आनी ते लोक म्हणटाले की हिंगा खूब त्रास जाताले म्हणटा हेका कित्याक हो बंद जाला म्हणून हिंगा कदंबर बस पयलींच्यान वचोंक जायना पूण तुमचें आतां हें कितें आहा हिंगा ऑब्जर्वेशन कितें आहा हेजें कितें हांगा लोकांक भरपूर त्रास जाले हांव सोजमतां आमच्या गांवच्या लोकांक गोंयच्या लोकांक तशेंच आतां गोंयच्या लोकांक सगळ्या बायलांक जाल्यार भरपूर त्रास जालेले आहा आनी अशे त्रास जावंक म्हाकाय लायक ना असले त्रास लोकांक दिवपाक हांव जाता तितले बेगी करपाक सोदता जाला कित्याक न्हू हें मातशें इम्पॉर्टंट काम हें हिंगाच्यान उदीक मातशें आमचें दिसतालें एके सायडीच्यान आनी हें मारतालें म्हणून कित्याक मँग्रोव्ज मारताले म्हणून मॅनग्रोव मारताले कित्याक न्हू हें उदीक थिंगा सायें उदीक शिरकोन उरलें मॅनग्रोव तुका हारें उदीक जाय ओके म्हणजे सायें उदीक उरलें आनी मॅनग्रोव हें जालें आनी हे सायडीच्यान तूं वयतलो कडेन बाब तूं पयशे न्हू हांवें ते फाटल्या दिसांनी ते लीड केला न्हू आतां उदीक येवपाक बरें गेलां ओके आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमचो ऑनरेबल आमचो WIP मिनिस्टर तसो CM कित्याक लागून तेणी म्हाका मिशीन बीन हिंगासर हे कलवट आमी ओपन केलें हिंगा ऑलमोस्ट म्हाज्या दिसपान एक 20 तरी कलवट आहा तितूंतले 3.5 सारके चलताले आनी तेय चॉकअप जालेले ते 3.5 हांवें ओपन करून हे पाट मातशें उदीक गेलां आनी उदीक कुसतालें माती कुसलेली म्हणून ते हांवें फुड्यान राबोवन ते आमी लीड केलेलें घालून आनी इम्पॉर्टंट काम आनी कित्याक हिंगासर कितें तोंडां दिवपाक जावंक शकता वासान तो वास जावपाचो आनी इल्लें पास जाताना लोकांक संवपाचें आमकां जाता गूज पावलो म्हणून आमकां ना पिड्यार जालेलें नाका जाता गूज ताका लागून तुका बरें केलेलें जाय आतां हो कालवट तो पयलो केलो आमी तो पळो हो आमचो हायवेचो आहा तो हापाक तेकयला तो न्हू तेन्नाच ताका सांगलेलें तूं दुसरोय स्टार्ट कर मात तेणी कितें केलें दुसरो तेणी घातलेलो मातसो फुडें ओके तो पयलो केलो ऑलरेडी आनी एक करपाचो आसलो न्हू तो लोकेशनाक लागून येता लोकेशन आतां ते लोकेशन ताका सांगलें कित्याक हें मेन लोकेशन हिंगा आमकां 3 पायपां घातलेलीं आमी कित्याक हो भाव आमच्या तोयाचो भाव येता न्हू तो हे सायडीक वयता आनी हिंगासर म्हाका कित्याक जाय न्ही कित्याक हिंगा एस्ट्रेलाच्या हे सायडीच्यान उदीक कुसतालें आनी ते स्टॅग्नंट आसलें म्हाका जाय आसलें हिंगासर उदीक सोडून तें उदीक घोंवपाक कळ्ळें न्हू आनी हो मेन आसलो काय आमच्या जाणट्यांचो हो मेन हो मेन ताका मागीर सांगलें हिंगासर लोकेशनाक लागून ताका डिले जालो जाल्यार ते दोनूय बराबर जाताले आतां कितलो टायम लागतलो हेका हें करपाक म्हणजे ओपन करपाक हो सर्वीस रोड आतां हांवें तांकां विचारलां आमच्या हेका फाटीं हांव कॉन्ट्रॅक्टराक उलयलोलो ताका सांगलेलो पास कर म्हणून आतां तेणी म्हाका सांगलां फस्टार हो रस्तो चालू करता पुढच्या सप्टेंबर ना आतां वय 1 सप्टेंबर आतां ते आयज ते कॉन्क्रीट घालता आतां पळय लोकर बाबा बांदला न्हू आयज कॉन्क्रीट घालून एका मदें तरी घालला मेन कलवट आसलो ताका ऑलरेडी घालला तेणी फाटल्या दिसांनी हिंगा आतां कॉन्क्रीट घालला न्हू ते पयले सायडीच्यान घालला एका न्हू ते कानाक न्हू हे भायले सायडीच्यान घालला तेणी कॉन्क्रीट मात हे आतां फस्टार तेणी सांगलां म्हाका आमी कोता ओपन करतले आनी एकूच आमी चालू करतले हिंगासान कलतडी क्रॉस करतले एक दुसरो आमी रावल्यार आमचें एक्सपोजिशन जातकूच कित्याक दोनी बरोबर गेल्ले न्हू आनी तर त्रास जावपाना म्हणून आमी एक मागीर चिंतला करता पण ट्रॅफिक वयतालें ह्या आडीच्यान त्या आडी ट्रॅफीक आतां हिंगाच्यान जेन्ना ट्रॅफीक गेलें न्हू मागीर ते गेले पाट पळय ते सायडीक बंद केलेले तशें मागीर ती सायड करताना ती सायड बंद करून हिंगा सोडटले ते आफ्टर एक्सपोजिशन ना आतां एक करतले आतां एक करतले आनी एक तेणी डिमांड केला लोकांनी की आतां हें ओपन जायसर हो ओपन जायसर एक कदंबर बस तरी घालची म्हणून मेरशेच्यान सारकी कालापुरा वचून मागीर GMC हे वयता तर तो कितें डिमांड तुमकां येयला कितें येयला रेजोल्युशन बाकी कितें येयला म्हणल्यार न्हू म्हाज्या फुड्यान कोण येवंक ना डिमांड मात हांवें चिंतलेलें थिंगा घालपाक कित्याक ह्या लोकांक चेडवांक ना भुरग्यांक मेडिकला कडेन वचपाक जावं इस्कोलाक वचपाक खूब त्रास जाता
हिंगासर आतां हांव बसी हे सायडच्यान पासून हायवेक बस पावयतलो म्हणल्यार रिस्क वाट्यार मेनू हांगा वयर चडोंक बंद जायना तो मेनू ताका हांवें कितें सांगलें तें घातल्या उलय बरो थोडे कडेन मागीर ते मारले ते पीस काडल्यात मारले आमी मागीर थोडे दिसांनी आमी रावता मारले म्हाका तेंकां सांगलें ओके माझ्याकडे फक्त काय ओके